माई केदें तुजें नांव वाखाणटा तुका सगलो गांव आयज आमी मागोंक आयल्या माई घाल तुजें बेसांव वेलेंकानी सायबिणी आयज तुज्या पांया सुरी विस्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी. मातेवाचें शुभवर्तमान. कोण एकलो मनीस पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना ताणें आपल्या चाकराक आपोवन हाडून तांच्या हातांत आपली ग्रेसकाय अशी वांटोवन घाली. एकल्याक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 3, जण एकल्याक आपापले कुवेती प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलेलो तो रोकडोच गेलो आनी ते घेवन ताणें वेपार धंदो केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलेले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलेलो ताणें वचून जमीन खणली आनी थंय आपल्या दोनयांचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काल बोलांडल्या उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलेले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 तालेंत दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताचे दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी विस्वाशी चाकरा, थोड्याच वस्तूंनी आपूण विस्वाशी म्हूण तुवें दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलेलो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्ले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताचे दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बऱ्या आनी विस्वाशी चाकऱ्या, थोड्या वस्तूंनी आपूण विस्वाशी म्हूण तुवें दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वोंपूंक नाय थंय तूं लुंवताय आनी लावूंक नाय थंय तुजें तूं पुजायताय. देखून भिवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोन्नीन पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परतीपालून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आलशी चाकरा, हांवें वोपूंक ना थंय हांव लुंवतां आनी लावूंक ना थंयचें हांव पुजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो. परतून येतोच म्हजें तें त्या भायर कोलांतर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक देव आनिकूय दितलो आनी ताची बोर जातली, पूण नासलोल्यांचें आसा तेंय देव काडटलो. कित्याकूच उपकारो नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर कालोकांत उडयात. थंय सगळीं रुदन करून आनी दांत खरखरावून आसतली. देवाचें उतर हें.